बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्याकाळाचो 30वो आयतार. सा एवकरिस्तुस एक पाप सैबो हासो उडास आमी काडटा. आणि आयच्या नियाळाक हांवें आयचे दुसरें वाचप विंचलां. आयकुया, त्या उपरांत जे कितें संदेश आसा ते समजूंक प्रयत्न करया. सा पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 4 वळी 6-8, त्या उपरांत 16-18. पोमगच्या पुता, हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो समी ते निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या सुमेस्तांकय तो दितलो. म्हाका पयले फावटी थनकेक उबे केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना. सक्तांनी म्हाका सांडून घालो. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं. पूण सोमी म्हजे बगलेनूच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मरिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनिकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राजान शाबीत व्हरून पायतलो. ताका सस्नाच्या सस्नाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भोवने निबडिनो, क्रिस्ती तिरासाण इंग्लिशान सांगचें जाल्यार क्रिश्चियन पर्सिवियरन्स. बरवोसो साडिनासतना, चंचल जायनासतना मुखार वेच्याक आमी म्हणटा पर्सिवियरन्स. पर्सिवियरन्स, तिरासाण. आयचें वाचप आमी नियाळतना हो एक विशय प्रमुख कशें दिसता. क्रिस्ती तिरासाण, क्रिश्चियन पर्सिवियरन्स. हांगा हें पत्र सांपावलू तिमोथीक बरयत आसतना, सांपावलू आतां रोमाच्या जैलांत आसा. प्राय जाल्या, ताचें मिसांव सोंपून आयलां आनी हांगासर आसा तरणाटो तिमोथी. असल्या एका परिस्थितीर सांपावलू हें पत्र बरयत आसतना एक सोलवनेसो मनीस पावलो कशें आमकां दिसून येना. हांगा इंग्लिशान सांगचें जाल्यार वी डोंट सी अ डिफीटेड मॅन. एक बरवसो नातुल्लो मनीस, म्हजें जालें आनी कांय ना आनी हांवें मरचें, असले एक हताशा ताचे कडेन ना. बदलाक एक जैतेवंत आत्मो, ताचे निमाणें कुरो वा बेसांव वा इनाम जोडूंक आयतो आसलेले बरी दिसता. तो बरयता पळया, हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला आनी म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. सो हे एक सेंड ऑफ नोट म्हणयेत
वा फेरवेल नोट म्हूण येता. पूण ह्या फेरवेल नोटांत विदाय उतरांत बेना बदलाक ताचे ते उतर प्रायर जाल्यार बरोवन वमतसो तसलो भावार्थ ह्या उतरांनी आमकां पळोवंक मेळटा. आपणाचें सगळें जिवीत क्रिस्ता खातीर समर्पिल्ल्या एका जैतेवंत व्यक्तीचो ताळो हांगासर आमकां दर म्हणून आयकूंक मेळटा. पावलुचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार जायते कश्ट आसले, जायत्यांनी ताका नेगारलें, ताका जैलांत घालें आनी आतां हें पत्र बरयतना जाल्यार तो रोमाच्या जैलांत आसा. एकसुरपण ताणें भोगलें. पूण ह्या ताच्या अखेरेच्या सेंड ऑफ भाशणांत वा ताच्या ह्या एका पत्रांत आमकां बरवसो जळकता आनी तो आमकां शिकयता की क्रिस्ती जिवीत म्हळ्यार कश्टांत न्हू, पंताव्हानांत न्हू, पळापळ घेवचें न्ही, धांवचें न्ही. बदलाक त्या कश्टां संकश्टांनी, त्या पंताव्हानांनी प्रामाणीक रावचें. आनी प्रामाणीक रावले जाल्यार आमकां नितीवंतपणाचो मुकुट मेळटा, क्राउन ऑफ रायचियसनेस. सो ह्यो 3 संगती मोतीन दवरून आनिल्लें गुंडायेन नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आतां हें पत्राचो जे कितें वांटो आमकां आज नियाळाक दिल्लो आसा पळया, जे कितें आमी वाचलां, थंयसर सुरवेर सा पावलो म्हणटा की म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर हांव पावलां. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. ताचे तावन ताचें जिवीत वोडन वेलां म्हूण तो सांगना, बदलाक तोचो बली कशें भेटयता. आतां बली भेटोवची कशें? आतां आमी आंगोण घालता कशें, आमी वचून वाती पेटयता कशें? न्ही, कोणाच्या फोर्साक लागून. बदलाक म्हाका म्हजी भक्त दाखोवची ती एक भायली रीत आनी ताका कोणी म्हाका फोर्स करचें म्हूण ना. बदलाक म्हाका भोगता, म्हाका खुशी आसा, त्या देखून हांव वचून म्हजें भक्तीपण भायल्यान दाखयता. तशेंच हांगा सांपावलो म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर हांव पावलां म्हणटाना आपणाचें जिवीतच सोम्याक समर्पितना तो थंयसर एका रितीच्या स्वतंत्रयेन करता, संतोषान करता आनी संपूर्ण रितीन करता. कोणाच्या फोर्साक लागून न्ही, कोणाच्या दबावाक लागून न्ही, कोणाच्या बियाक लागून न्ही, बगार आपणाच्या स्वंत कुशेन तो तें करता. आनी हें जावन आसा हर एका क्रिस्ती आपोवण्याचें केंद्र वा मूळ. आमचें जिवीत आमचे खातीर न्ही, बगार आमचें जिवीत अन्येकल्याच्या मोगा खातीर तुजें जिवीत. ತನಗಾಗಿ ಉರಿಯುವುದು ಮೇಣವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಅರಳುವುದು ಹೂವಲ್ಲ. जेजू खातीर जिवचें म्हळ्यार आपणाचें जिवीत अन्येकल्या खातीर करचुचें. जावं आमचो वेळ, आमची सकत, आमची तालंतां, इवन आमचे कश्ट. हर एक युकरिस्त आमी भेटयता आनी आज आयतार म्हणटाना खंडीत जावन आमी युकरिस्तान भाग घेता. आमकां हेंच सत परत्यान उगडापे करता. आल्तारीर जेजूचें रगत वारयलां आनी आमी सगळ्यांनी त्या सॅक्रिफिसांत एक जावंक आमकां आपोवणें आसा. सा ऑस्कर रोमेरो हाचे विशयी तुमी आयकलां. ताणें एक पटी सांगलेलें उतर आसा, अ क्रिश्चियन हू डज नॉट वॉन्ट टू लिव्ह this commitment of giving his life for others is not worth the name. जर एक क्रिस्तांव आपणाचें जिवीत हेरां खातीर समर्पिना जाल्यार ताणें ताचें नांव बदलुचें बरें. ताका क्रिस्तांव म्हूण आपोवन कांयच फायदो ना म्हणटा तो. सा ऑस्कर रोमेरो न्हू, सा पाऊल बरी आपणाचें जिवीत सता खातीर, न्यायनिती खातीर बली जावन भेटयलें. आनी एल साल्वादोर ह्या जाग्यार ताचें रगत नव्या भावार्थाचें बी कशें ताणें वंपलें.
आज सांपावलुचे ही एक देख आमकां आपयता आनी सवाल करूंक आमकांच एक प्रेरण दिता. म्हजें जिवीत दीस पडतें एक सॅक्रिफीस जावन हांव भेटयत ह्या सांगी, वा म्हज्याच सुखा खातीर, म्हज्याच कम्फर्टा खातीर, म्हज्याच कन्विनियन्सा खातीर, म्हज्याच सेल्फ प्रिजर्वेशना खातीर हांव तें वापरतें आसा. बली जावन भेटोवचें तितलें सुलभायेचें काम न्ही, तें दुखीचें काम. पूण तितलेंच तें सत्यवंती. कितें म्हळ्यार केन्ना आमी दिता आमी क्रिस्ता सारकें जाता, केन्ना आमी बली कशें भेटयता क्रिस्ता सारकें जाता. उडास दवरया. आनी एक विशय मुगाळ भोवन निबडिनो, तो म्हणटा म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. आय हॅव फॉट द गूड फायट. भावार्थ म्हळ्यार एक जिणीभोर रेस, जिणीभोर धांवणी. हांगासर सांपावलो 3 उतरां वापरता पळया. झुजलां, फॉट, हांव धांवलां, फिनिश्ड, आनी म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा, केप्ट. फॉट, फिनिश्ड, केप्ट. म्हजें झूज हांवें बरें झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां आनी म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां ताणें हें झूज झुजल्लें न्हय लोकां विरोध, बट पातका विरोध, डिस्करेजमेंटा विरोध आनी निराशे विरोध. आनी ताणें ही धांवणी संपयली, अर्द्यार तो रावलो ना, आख्रेक मुसोर धांवलो. आनी ताणें ताचो भावार्थ सांबाळ्ळो. कशें सांबाळ्ळो? एक माणिक कशें, एक खाणीक कशें, एक दिर्वें कशें. सगळ्यांनी ताका सांडल्यारय ताणें भावार्थाक सांडलो ना, जेजूक सांडलो ना. त्या देखून ताणेंच सांगलेलीं उतरां आसात, ताच्या कश्टा वेळार सगळ्यांनी म्हाका सांडला, पूण देव म्हजे सांगात आसलो आनी ताणेंच म्हाका बळ दिलें. नो वन केम टू स्टँड बाय मी, बट द लॉर्ड स्टूड बाय मी अँड स्ट्रेंथन मी. पळया कसली एक भावार्थाची साक्ष. केन्ना मनशा सपोर्ट उणो जाता तेन्ना देव आमकां ताच्या सक्तीन भरता. भावार्थाच्या आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी असलें एकसूरपण अनुभव करता. केन्ना हेर आमकां मिसअंडरस्टँड करतात, केन्ना हेर आमकां सांडटात, केन्ना हेर आमकां नेगारतात, तेन्ना आमी एकसुरे म्हूण भोगता. पूण उडास दवरया मुगाळ भोवन निबडिनो, एका जम्यांत सांत उपजनात. सेंट्स आर नॉट मेड इन क्राउड्स, दे आर फोर्ज्ड इन सॉलिट्यूड. एकसुरपणांत आमी देवाक लागीं जाता. कुर्साचो सांजो हांव कर्मेलीत सांत, स्पेन असो महान सांत आनी मिस्तीक असो मेस्त्री म्हूण ताका आमी नावाडटा. ताणें जैलांत आसतना ताच्याच पाद्रींनी ताका कोवेंताच्या एका जैलांत गेल्लें आनी थंयसर त्या एकसुरपणांत ताणें ताचो प्रत्येक जावन मागण्याचो अनुभव बरोवन गेल्लो आसा. स्पिरिच्युअल कॅन्टिकल म्हणटा आमी, बारीच अपुरबायची बरपां त्या जैलांत आसतना उपजल्लीं आसात. पण त्या देखून हांवें म्हळें सेंट्स आर नॉट मेड इन क्राउड, सेंट्स आर नॉट मेड इन क्राउड्स, दे आर फोर्ज्ड इन सॉलिट्यूड. कोलकाताची मदर तेरेसा, आज ती सांतीन जाल्यारय तिच्या आत्मीक जिवितांत जायते फावटी तिका ड्रायनेस भोगलेलें आसा, एबांडनमेंट भोगलेलें आसा. म्हळ्यार कितलें मागल्यारय मागण्याक कांय फळ मेळना, सो आनी मागचें नाका अशें जाल्यार तिचें एक सुखें चिंता पो तिका आयिल्लें आसा. पूण तिणें सोडूं ना, प्रयत्न सोडलें ना. एक फावटी ती अशें बरयता, when I feel nothing, when the work seems too hard, I remind myself God has not called me to be successful but to be faithful. केन्ना म्हाका बोर जाता वा कांय सक्सेस मेळना आनी म्हजें काम जायतें आसा अशें हांवें चिंतल्या वेळार हांवें म्हाकाच सांगलेलें आसा, देवान म्हाका सक्सेसफूल जावंक आपोवना, बदलाक देवान म्हाका प्रामाणीक जावंक आपयला. तेंच सांपावलो हांगा म्हणटे आसा,
भावार्थाचे ते झुजचे म्हळ्यार प्रामाणीक रावचे. सगळो संसार जेजूक सांडून वचत जाल्यार आमकां सांडून वचत जाल्यार आमी आमच्या भावार्थान प्रामाणीक रावचे. त्या देखून मुखार भोवन म्हणून केन्ना आमकां बेजाराय भोगता, केन्ना आमकां पुरासाण भोगता, केन्ना आमच्या मागण्याक फळ मेळना म्हणून भोगता, केन्ना आमी धरिल्ल्या त्या मौल्यांक लागून हेर आमची नकलां करतात, तेन्ना डोंट गिव अप, बरोवसो सांडी नाका. कशें जेजू वा देव सांत पाऊलच्या सांगाता रावलो तोच देव आमच्याय सांगाता रावता, आमच्याय सांगाता रावता. या वाचपांत अनेक विशय आसा पळय. हांगा सांत पाऊल म्हणटा, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला, आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलो आसा, आनी हो मुकुट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटा तो सुमी ते निमाणे दिसा म्हाका दितलो. द क्राऊन ऑफ रायचियसनेस, नितीवंतपणाचो मुकुट. सो सांत पाऊल हांगासर ताचें हें बरप एका बरोवशा नाकेर करता, धैर्यान, विथ कॉन्फिडन्स, नॉट इन डिस्पेर. आता पाऊल हांगासर हांकार उलयना, तो बोस्ट करतेना, बदलाक देवाच्या प्रामाणिकपणातय तो संतोस्त आसा. आता मुकुट म्हळ्यार काले, मुकुट म्हळ्यार एक स्थान मानणे, बदलाक जैत, जैत. पळया एका रेसांत एकलो विन जाल्ल्या वेळार ताका झेलो घालतात, ताका एक पदक दितात न्ही, म्हळ्यार ताणें हे झुजू वा ही धांवणी संपयल्या देखून. तशेंच मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जो क्रिस्तांव भावार्थांत उरता आनी धांवता आखेर पर्यंत ताका हो मुकुट मेळटा. न्हय तो प्रामाणीक आसा देखून, न्हय तो 100% सान देखून, बट तो क्रिस्ता खातीर धांवला देखून. भोवन आनी भयणीनो, आमचे संत भक्त आमकां दाखयतात की सर्ग म्हळ्यार आमी सक्सेस जाल्या देखून आमकां मेळचें एक इनाम न्ही, बदलाक सर्ग जे कोण प्रामाणीक आसात तांकां एक घर. स मॅक्सिमिलियन कोल्बे हाचे विशयी तुमी आयकलां. ऑस्विश कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत ताणें आपणाचो प्राण अर्पिलो, कित्याक थंयसर आनीकलो मरोंक फावो आसलो, पूण ताका बायल भुरगीं आशिल्ल्यान तो बायल भुरग्यांचो उडास काडटा. आनी तेन्ना मॅक्सिमिलियन कोल्बे म्हणटा, तूं रडा नाका, तुज्या जाग्यार हांव मरतां. सो हांगासर स मॅक्सिमिलियन कोल्बे एकजूट झुजता, न्हय हातेरां घेवन, भागार मोगान. आनी ताचें हें मुकुट न्हय भांगारान केल्लें, बदलाक महिमेन भरलेलें. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, अजून देव जे कोण प्रामाणीक आसा तांकां मुकुट दिता. पळया, आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यां खातीर जायतो त्याग, सॅक्रिफायस करतात. मिशनरीज कोणी वचनातल्या जाग्यार वचून देवाची सुवार्ता परगट करतात. तरणाटे तांच्या भावार्था खातीर, तांच्या स्वता खातीर आज विश्वासी रावतात. आनी आमचे मालगडे तांच्या कष्ट संकश्टांनी एकसुरपणांनी मागण्यांत देवाचो सांगात सोदतात. वय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, ह्यो सर्व मोगाच्यो करण्यो आमी करतना त्या मुकुटाक आनी एक थीक आमी बसयता. तर या एका देवस्तुतीच्या वर्साच्या अखेरेक आमी पावून येते आसा. आदवेंताच्या पयल्या आयतारा 9वें देवस्तुतीचें वर्स आमी सुरू करता. सो ह्या दिसांनी आमी अखेरेक येवन आसा. आतां ह्या संदर्भार सांत पाऊल आमकां सांगता की तुजें झुजू तूं झुजचें रावय नाका, झुज तूं रावय नाका. त्या देखून आमकां आमी सवाल करूंक फावो, आमी सेवेंत आमचें जिवीत बली कशें अर्पित आसांगी. आमच्या भावार्थाचें झुजू आमी प्रामाणीकपणान, मोगान, सेवेन झुजते आसांगी. आमचो भावार्थ आमी कशें सांबाळते आसा.
आमचे हे पोयण आमची धावणी नाही बियान पगार बावाडतान अखेर करूंक सोम्याचो आदार आमी मागया. आणि असल्या या एका धावणेंत कीर्तनकार म्हणटा, जर सोम्याक तू उलो मारताय सर्वेस्पर तुका जाप दिता. सो ही धावणी आमी एकल्यान धांवची न्ही, पगार सोम्या सांगाता धांवची. कीर्तनकाराची ही उतरां आमची कर्ण त्याच बरोवशान बरोवन आमी हे मागणे आता करया. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलों, ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा, हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाठ करता, संवसारांत तांचो उगडास आळवून सोडता. नितीवंताचे पोबेक सर्वेस्पोर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्टां अनवरांतली निवारता. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कंदी दुखीन बरवतल्यांक सोमी लागींच आसा, बरवो सकणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पर राखता, ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो केदींच शिक्षा लावचो ना. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, हर एका वर्सा आमी कोंकणी, कन्नड आनी इंग्लीश भाशेन बायबल डायरी छापतां. आनी ह्या बायबल डायरी मुखांतर दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक आमी शिकाप दिता. ह्या वर्साय बायबल डायरी आमी छापून आसां. तुमचो आदार ह्या दिशेन आमी आशेतां. तुमी कितें करी येता, तुमी ह्या बायबल डायरीचे एक एक पेज वा सर्तीक स्पॉन्सर करियेत. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भ जावं दी, वा वार्षिकोत्सव संदर्भ जावं दी, काजराच्या दिसा वा देवदीन जाल्ल्याचो उडास काडून ती नांवां आमी थंयसर छापतां. मात्र न्ही, उपरांत तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात पळया, तितले डायरी आमी तुमकां पोस्टार धाडून दिता. सो तुमचे उदार मोन आमी ह्या वर्सा आशेतां. तुमी म्हाका वॉट्सॅपार तिळसूचे. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटां. प्रत्येक जावन ग्लॅन्सन डिसोजा गुरुपूर मंगळूर टावन, ग्लॅविन थॉमस लोबो मैसूर टावन, ग्रेशन अरान्ना पलडक टावन, जेसन लुईस मुंबई टावन, सोनल डिसोजा पुत्तूर टावन, वियोला लोरेन मार्टिस शंकरपुरा उडुपी टावन, लायनल कार्डिन कंडिवेली मुंबई टावन, झेउस रॉक्को नोरोना कुवेट टावन, मेल्विन नोरोना बेंगलोर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता विल्सन रोशन आनी क्रिसिल मार्टिना डिमेल्लो बेल्डमन कारकळ टावन काजर दीस संभ्रमतात. शबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. आनी देवदीन जेकब डिसोजा एल्ल्यार पद मंगळूर हाका सर्वीस पर देव सासनीक पुशेव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. बायबल डायरेक्ट पेज स्पॉन्सर करचे खातीर म्हाका संपर्क करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें.